निळकंठ नायक, सरपंच कुर्टी, खांडेपार पंचायत. ओके. म्हजें नांव भिका केरकर, पंच, वार्ड नंबर 11. आयज तुमी हे कुट्टी जे हे आसा आपलो चिकन एक सेंटर आसा, मागीर हांगासर एक गुदाम आशिल्लो, एक गॅरेज आसा, सो हेजेर खंय तरी तुमी आज बुलडोजर भोंवडिल्लो आसात. कितें भानगडी? हे सगळे इलिगल कन्स्ट्रक्शन आनी ओपन स्पेसीन आमचे आनी तांचे डिस्प्यूट चालू आशिल्ले. आमकां आमचे फेवरान ऑर्डर पास जाली आसा, त्या खातीर आमी हें डिमोलेशन घेतलेलें आसा. ओके. ही ऑर्डर केन्ना मेळ्ळी? ऑर्डर जवळ जवळ 7 मे. ओके. जो म्हाका एक सांग, ही जी जमीन आसा ही जमीन कोणाची आशिल्ली? ही ओपन स्पेस आनी पंचायतीची. पंचायतीची आशिल्ली. हे आतां केन्ना पासून आसा हांगासर? अदमास भिकाबाब. हें सांगपाचें म्हणल्यार कितें, हेका आतां खूब वर्सां जालीं आसा. एक्चुअली ही पंचायतीची ओपन स्पेस. आनी ओपन स्पेसीक हें सगळें कन्स्ट्रक्शन पयलीं चालू आशिल्लें. 2012 हें मोडपाक स्पॉट मागिल्लो आनी ऑर्डर जाल्ली आमकां कोर्टाची हें मोडा म्हणून. ते टायमार कितें जालें, जेन्ना स्कॉड मागता तेन्ना इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे PWDचे हेजे सगळे गव्हर्मेंट मशिनरी सगळी मागयची पडटा. ते टायमार PWDचे मनीस येयले ना आनी तेंच्यांनी मोडपा टायमार स्कॉडान कितें केलें, आनी एक फुडल्या आठवड्या मोडूय म्हणून. फुडल्या आठवड्या मोडूय म्हणटकीर 8 दिसां भितर तेंच्यांनी स्टे घेतली. ती आतां इतले वर्सां 2012 पर्यंत केस चलताली आमची. आनी केसीन आतां आमकां फाटीं 1 म्हयनो पयलीं ऑर्डर जाली कितें म्हणून, तें कंप्लीट डेमोलेशन करचें म्हणून. आनी ते ऑर्डरीन तरी आसतना तांकां अपिलाक वचपाक 1 म्हयन्याचो टायम दिल्लो. 1 म्हयनो तांणी कांयच वचना आनी आतां तें 1 म्हयनो जाल्या नंतर आमी आतां तें मोडपाक काडलेलें आसा. आनी कारण ही कितें, ही जमीन तेंची कोणाची न्ही, तेंची कोणाची जमीन न्ही, ही जमीन पंचायतीची ओपन स्पेस आनी तितून हें कन्स्ट्रक्शन चालू आशिल्लें. जेन्ना एकदां कोर्ट मॅटर जालो म्हणटकीर कितें, कोर्टाचें डिसिजन जाय पर्यंत आमकां मातशें स्टॉप रावचें पडटा. हेका लागून रावले. आनी आतां ऑर्डर जाली म्हणटकीर आमी आतां हें मोडपाक काडलें. दुसरें म्हणल्यार कितें, आतां हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्या, रोड सायडीक कितें इलिगली कन्स्ट्रक्शन आसा ती सगळी काडपाची. आनी अशे परिस्थितींत आतां ते आमचें मोडपाक चालू केलां आनी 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 तांकां हें करपाचें ना. आतां ते थोडें कितें आतां सामान आमी व्हरता म्हणटा आमचें. ओके. सो तांकां टायम दिल्लो हेच्यान? टायम दिल्लो. आनी हो कितें हेणी तो दामू नायक म्हणून एकटो मडकयचो, ताणें केस घातलेली पंचायतीचेर की ही जमीन आपली म्हणून. पूण तो कोर्टान प्रूव करपाक शकलो ना, कितें म्हणून आपली जमीन म्हणून. आनी हेका लागून ही कोर्टाची ऑर्डर येयल्या, तुमी डायरेक्टली डेमोलेशन करा. इतली वर्सां हे आतां हांगासर रावताले पळय न्हू, सो ते कितें म्हणून रावताले? कोणाक भाडें दिताले, कितें करताले? भाड्याचें तेणीच ते सगळें भाड्या दिल्लें खंय. आतां हे हांगा जर आतां कोण रुमांनी रावता हें ते पळयत जाल्यार न्ही, ते सगळे म्हणटा कितें आमी ताका भाडें दिताले. ओके. पूण हेजेर पंचायतीक कसलें इन्कम नाशिल्लें. 1.5 लाख सुमार भाडें येतालें. ओके. भरपूर भाडें येतालें. प्रत्येक जाण सांगता की आमी भाडें दिताले म्हणटा ताका. ओके. थँक्यू. नमस्कार येवकार. आमी आसा सद्या जिंगडीमळ कुट्टी फोंडे हांगासर आनी हे फाटल्यान आमी पळयता हें स्ट्रक्चर आमी म्हाका दिसता कितलींशींच वर्सां जालीं पळयताले की अशा पद्दतीन हें स्ट्रक्चर जें आसा, हांगा एक गॅरेज आशिल्ली, मागीर चिकन सेंटर आशिल्लें, हें खंय तरी इनलिगल आशिल्लें म्हणून हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा की हें जें स्ट्रक्चर जें आसा हें डेमोलिश करचें म्हणून. सो पंचायतीन कोर्टान वचून हे हांगासर जी कितें आहा ती कारवाई केल्ली आसा आनी आयज हायकोर्टाची ऑर्डरी प्रमाणे आयज हें जें स्ट्रक्चर जें आसा हें हांगासरल्यान डेमोलिश केल्लें आसात. सो अशी जायते कडेन अशीं कन्स्ट्रक्शनां आसा ती डेमोलिशनाक येतलीं अशें सरपंचाचें म्हणणें आसा. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.